काडपाक कितें म्हळ्यार पळोवपाक पयलीं फोटो मारया असो न्ही अशी उमटयली जाल्यार येता तें. आतां उमटीन न्ही उमटाची बारीक पर्यंत भितर हें उरता हय न्ही ती रेंव जाता न्ही हय रेंव जाल्यार उमटयतकच येता. न्ही तरी तें तुटून येता खंयच्यान तरी हय येता तुटून येता खरें. तुटून येवपा जायना म्हळ्यार ताजे भितरली तें पळोवपा जाय हय कळ्ळें. रेंव मातशी कडेन काडली जाल्यार येतलें. हांव काडून दिवं? काडूं जाता हय हें काडया पयलीं फोटो मारया हय फोटो बिटो मारले आतां. हांव कितें दवरपा जाय हें दवरता म्हजो मोबायल दवरता तेन्ना तुगेलें अदमास कळटा कळ्ळें हय हय ना अशें कसले जर वेगळे तरेचे बी आसात न्ही जाल्यार आमगे आपल्या फुगे जाले पळय तुका धाडी फुगे हय हय 2 फुगे फुल्ले थंय आयलो ना मरे मगलो हें काडप जालें ना दुसऱ्याचें काडया हें अशें हें करूं हय हें सुकलां. अशें हें व्हर एक काय 2-3 किंवा एक 5-6 दीस पयलींची. हय हें जालें बरें जालें काम म्हाका ओगी भंय दिसता